प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयज आमी व्हडा संतोशान मारिया देवाची माता ही दोबाजीक परब आमी समरुमता आनी बरोसभर ह्या नव्या वर्साची आमी सुरवात करता. तर पयले सुवातेर आमी ह्या नव्या वर्सा खातीर देवाक आयज दिन वाचुया, ताका आमी आर्गां दिवया. कारण बोरवशान भरून हे नवें वर्स आमी सुरू करता. आमी घोडी कोणेच चिंतूंक ना, हो आयचो दीस आमी पळयतले हांव. ह्या आयच्या दिसा ह्या मिसांत वांटो घेतले हांव. देवाक आमी आर्गां दिवंक ह्या जाग्यार जमतले हांव हें कोणाच्याच मतींत आसूना. पूण देवान आमकां हो दीस हें नवें वर्स आमकां फावो केलां. तर पयली सुवातेर ह्या नव्या वर्सा खातीर आमी देवाक आर्गां दिवंक गरज, ताका वाखाणणी दिवंक गरज. दुसरे सुवातेर आमी देवाक आर्गां दिवया आमच्या सर्गीचे आवय खातीर, कारण ती आमच्या बराबर ह्या आख्खे वर्सभर आसतली. पवित्र सभा आमकां ती आमच्या दोळ्या मुखार धरून हें नवें वर्स सुरू करतना तिचो आलाशिरो, तिचो सांगात आमकां दिता आनी आख्खे वर्सभर तिचो सांगात आमकां मेळटलो. ह्या बोरवशान आमी दर दिसाक आमचें जिवीत जिवंक गरज. मारिया देवाची माता, मदर ऑफ गॉड, हें उतर ग्रेक भाशेंतल्यान येता थियोटोकस, म्हणजे गॉड बेरर. पितीच्या भाव भयणां दोदीक करून ही आयची परब आमकां मारयेचो खेरीत जागो सोरवणीच्या इतिहासांत दाखोवन दिता. दीस फीस्ट रिमायंड्स अस मॅरी स्पेशल रोल इन गॉड्स प्लॅन. आनी हो कितें काय तिचो वांटो म्हणजे इतिहासांत की देवाच्या पुताक तिणें जल्मांत हाडप. आमचे सैम घेवन हो तित्रेक देवाचो दुसरो जोड जेन्ना ह्या संवसारांत येता तेन्ना मनीस कसो तिचे उदोरी आमकां तो मेळटा. तिच्या बाबा भयणां ह्या नव्या वर्सांत आमी पावल मारता तेन्ना मारे बराबर आनी देवा सवें आमचो संबंद घोट करूंक आमी वावरूंक गरज. दर घोडेक दर दिसाक आमी देवाच्या संबंदान वाडूंक मारे बराबर आमी फुडें वचूंक गरज. मुण्णेचें पुस्तक 16वें 3री वड आमकां अशें म्हणटा, आपल्या वावराचेर आशिर्वाद घाल म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागणें कर आनी तुज्यो येवजण्यो तो शार्ती पावयतलो. तशेंच स्तोत्र 30:7 वडींत आमकां अशें मेळटा, तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातान घाल, ताचेर विस्वास दवर, गरज तें तो तुका करतलो. प्रितीच्या भाव भयणां, आंकवार मारीचें जिवीत आमी पळयता असलेंच. दर दिसाक दर घोडेक देवाचेर विस्वास धरून ताच्या बराबर ती चल्ली आनी खेरीत भाशेन ती आपलें जिवीत देवाचेर विस्वास धरून चल्ली. देखून जी येवजण देव तिचें सवें पूर्ण करचें आसलो, म्हणजे आपल्या पुताची आवय कशी ताका तिका नेमलोली तें देवान शार्ती पावयलें. प्रितीच्या भाव भयणां, मोइजेसान अशें एक मागणें केलोलें तें आमी आमच्या ह्या नव्या वर्सांत आमी सुरवात करतना आमी आमचें तें मागणें जावं दी. मोइजेसान म्हणलें, तूंच आमच्या सांगाताक वचना जाल्यार आमकां हांगाची भायर काडूं नाका. प्रितीच्या भाव भयणां, आयज देवाक आमच्या सांगाताक चलूंक दर एक दीस ह्या नव्या वर्साचो देवा बराबर आमी पावल मारूंक आमकां आयज देवाचें आपोवणें वो देवाक सांगाता घेवन आमी चलूंक आमी प्रयत्न करूंक गरज. हाच्या पयल्या वाचपांत लोंगोतीच्या पुस्तकांत देव आपले पोरजेचेर आशिर्वाद घालता तें आमी आयकलां. आरोणा वरवीं मोइजेसाक सांगून मोइजेसा वरवीं देव म्हणटा, तुजे पोरजेचेर आशिर्वाद घाल. जेन्ना जेन्ना ती म्हज्या नांवान प्रार्थना करतली, म्हाका उलो मारतली, हे तरेन तांकां आशिर्वाद. पिरच्या भाव भयणां, होच आशिर्वाद दर दिसाक दर घोडीक देव आमकां दिता. आनी आशिर्वादान भरलोली मनशां कशीं आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांक आशिर्वादाची मनशां जावंक गरजेचें. जें बरेंपण हांव देवा कडल्यान हांवें म्हज्या जिवितांत अणभवलां तेंच बरेंपण हांवें दुसऱ्यांक वांटूंक गरज. दुसऱ्या सवें आमी उदार जावंक गरज. देव आमचें सवें उदार, देव आमचें सवें बरो, तर हांव मनीस कसो, देवाचो पूत कसो, देवाची धूव कशी, हांव दुसऱ्या सवें उदार आनी बरेंपण आमी वांटूंक गरजेचें. दुसऱ्या वाचपांत आमकां भाग्यवंत पावल उगडास करून म्हणटलो, कशे तरेन देव मारेचे आदारान ह्या संवसारांत मनीस कसो जल्मता. आनी प्रितीच्या भाव भयणां, जेजू ह्या संवसारांत येवन आमकां ताणें आपल्या बापाची मोगाची
आनी आपणायलोलीं भुरगीं केल्यान आमकां सगल्यांक हें भाग फावो जालां. देवाक आमचो बाप म्हणून उलो मारचें देणें जेजू क्रिस्ता वरवीं ह्या ताच्या जल्मा वरवीं आमकां फावो जालें. आनी खेरीत भाशेन हो संबंद मारयेशी आमकां उडून हाडटा म्हणजे ती तर देवाची आवय, जेजूची आवय, आनी आमी तर जेजूची भावा भयणां. देवाक आमी बाप म्हणून उलो मारता जाल्यार आंकवार मारिया आमची आवय. आंकवार मारिया आमकां सदांच सांबाळटा, आमकां ती राखता, आमकां ती चलयता. तेच आंकवार मारीचो आलाशिरो आदार आमी मागुया. आनी शिव वर्तमानांत आमकां दिसून येता एक आवय कशी आपली जबाबदारी ह्या पुताशी तिणें बरोबर बेस बरी पाडली. ताका फावो तें मार्गदर्शन दिवन बरे देखीन देवाचो मोग करचो, पेलाचो मोग कसो करचो हे कायदे शिकोवन प्रितीच्या भावंडो मारीन जेजूच्या मोर्ना घोडेर पर्यान आपलो सांगात ताका दिलो. मारे न्हयच जेजूक ह्या संवसारांत जल्मांत हाडलो, पूण ताच्या आख्या जिविताच्या पयणांत ती आसतली. देवाची येवजण एके भाशेन मनशा सवें शार्ती पावोवंक तिणें आपल्या पुताक आदार दिलो. हेच मारेचो आदार, हेच मारेचो आलाशिरो आमकांय आमी मागुया. पिशा भाव भयणो, हें नवें वर्स सुरू करतना मारिया आमकां एक उत्तम देख, एक व्हड नमुणो, आनी कसलो नमुणो, भावार्थाचो नमुणो. मारिया आमकां बोरवंशाचो नमुणो, ती आमकां काल्तिकायेचो नमुणो आनी पवित्रतायेचो नमुणो. उरी करून जेन्ना हें 2025 वर्स आमी बोरवंशान चलूंक ही वाट आमी चलता तेन्ना पाप साहेब आमकां उलो करता जाल्यार आमी म्हणटा वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप. बोरवंशाची आमी मनशां. मारयेन सदांच देवाचेर बोरवंसो धरून आपल्या जिवितांत येतल्या आडकोड्या प्रस्नांक फुडो केलो. तेच परी हेच मायेचो आदार आमकां मागून दर दिसाक दर घडयेक बोरवंशान भरलोलीं मनशां जावंक, उदीक करून भावार्थान आमचें जिवीत जिवंक आनी जेजूचेर आमचो भावार्थ तीर गोट करून ताच्या शिव वर्तमानाची जावं आमच्या देखींतल्यान, आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या चालींतल्यान, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत आमी शिव वर्तमानाची अखंड परगटणार आमकां कर म्हूण मारेच्या आदारान ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक आयज आदार आनी कृपा मागुया.